एक कोणतरी कमेंट केला त्याची की खूप विधान तयार झाला ते जरी काँग्रेसीक सकल उडोवपाक तेचेर तुका कितें दिसता? कोणें म्हटलां राजाराव ग्रेसेसान म्हटलां की कुकडे विलियन तयार जाला. ताणें पयलीं सांगचें हिरो कोण तो. हिरो कळ्ळो जाल्यार मागीर हांव एक्सेप्ट करूंक शकता हांव विलन म्हणून. आतां आउट ऑफ रिस्पेक्ट ताका हांव वळखता आनीक म्हाका कांय चड उलोवपाचें ना इतलेंच म्हणूंक शकता. तो कोण म्हणून हो प्रश्न करता. काँग्रेसीचो समर्थक कित्याक एन्टायर ताचो पॉलिटिकल करियर तो स्वता सांगता की ही हॅज बीन एंटी काँग्रेस. आतां तो काँग्रेस जॉयन जावंक सोदता काय काँग्रेसाचो मेन डायरेक्टर जावंक सोदता अशें कितें आसा जाल्यार आय कॅन अंडरस्टँड. तो खंयच्या वड्यार पांय दवरून आसा तें आमकां कांय कळना. ताज्या मुखार जर एक एंटी बीजेपी जर रोडमॅप आसा जाल्यार ताणें आमकां दाखोवचें. आमी पिपल्स कॅन्डिडेट म्हणल्यार आमी कुंकळचे पिपल्स कॅन्डिडेट, ताजे पिपल्स कॅन्डिडेट न्ही आमी. आनी ताका जर इतलें दुखता जाल्यार ताणें जे कोण तो पळय तो कोणाचे वटेन उलयता, कोणाक फेवरींग उलयता, जे कोण ताचे हिरो आसा, आमी जर विलन जाल्यार ताणें ते हिरो काडचे, आमच्या गांवचे काडचे आनी ताज्या गांवांत बसोवचे. प्रश्न सोंपलो. तरी सुद्दां तो आतां इतलो जाणकार, ताचे कडेन बरें कितें तरी वाट दाखोवपा सारकें कितें आसा जाल्यार ताणें वाट दाखोवची. कित्याक तो आपूण काँग्रेसचो डायरेक्टरूय म्हणिना कोण म्हणिना. तो कितें म्हणून उलयता तें म्हाकाय कळना. बेश्टेच कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्हू आनी कोणाचेर अशें बेश्टे एलिगेशन घालचें न्हू. कुंकळकार एक्सेप्ट करतले तुमकां ह्या फावटी? कुंकळकारूच मुखार सरून ताणें म्हाका फुडें काडला. हांव स्वतावन फुडें येवंक नाशिल्लो जाल्यार कुंकळकार म्हाका कित्याक म्हणून एक्सेप्ट करचें ना हो प्रश्न जर तुमकां उपस्थित करपाचो आसा तुमी अक्रॉस द बोर्ड कोणाकय विचारात. कित्याक फायनली कुंकळकाराचें डिसिजन. आय हॅव टू रिस्पेक्ट द कॉल ऑफ माय पीपल. ही लोकांची पुकार. आय हॅव टू रिस्पेक्ट इट एज अ ट्रू कुंकळकार, बीज कुंकळकार, स्वाभिमानी कुंकळकार. आनी जे कुंकळकार आतां फुडें आयल्या आमच्या मनशांचो मान राखपाक, आमचो मान राखपाक, तांकां हांव ना म्हणूंक शकत ना. खंय तरी MLA जो आसा ताणें ऑलवेज फीश मिलाचो इश्यू घेतलो. इलेक्शन पावलें की तोच इश्यू मुखार येता आनी इलेक्शन जिखपाची प्रक्रिया चलता. तुमकां कितें दिसता हो मुद्दो एक फीश मिलाचो सारको आसा निवडणूक जिखपाक जाय हें करपाक? फीश मिलाचो मुद्दो हो खऱ्यांनीच एक मुद्दो, पूण तो आज 5 वर्सां जालीं कोणेच सोडवूंक ना. तसोच आसा. आय कूड अंडरस्टँड खंय तरी बाबा एक ताजें लॉजिकल एंड जाला. कित्याक गेली कितलींच वर्सां, नॉट ओन्ली दीस लास्ट 5 years, कितलींच वर्सां आमी पळयता हो एक मुद्दो ना कॉन्स्टिट्युएन्सी मुखार. हो एक मुद्दो आसल्यार सुद्दां कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची व्हडली आसा. तितून रायट फ्रॉम म्हाकासान टू गिरदोरी टू चांदोर टू गुडी टू पारोडा टू आंबावली टू बाळ्ळी आनी मागीर ऑलमोस्ट 50% आमचो म्युनिसिपल टावन जो आसा. सो सगळ्यांचेच जर पळयशी कल्याण जाल्यार एक मुद्दो जावंक शकना कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. एक होलिस्टीक जर पळयतलो, सगळ्यांचेच जर एक विजन घेवन फुडें वयतलो जाल्यार ताका वेगळ्या दृश्टीन पळोवचें पडटा. ही दृश्टी कितें जाता, जे मनीस त्या मातयेंतले ना ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले तांकां तें समजचें ना. आतां मी विशय घेतला तो एक्सिडंट प्रोन ब्लॅक स्पॉट जो केला, मुद्दम केला फ्रॉम बस स्टेशन टू देवानी, हो पयशा खातीर केला आनी ताजो कितें हेतू आसतलो. आज जर 3 म्हयन्या भितर 3 लोक आमचे मरता जाल्यार कितें हेतू आसूंक शकता हाचो? तुमी ओपोज करता फीश मिल? हें पळय, हांव आख्खी इंडस्ट्री तशी पळयली जाल्यार ताका एक सोल्युशन जाय. प्लांट्स जे आसा, जितले पोल्युटींग प्लांट्स आसा, पयलीं निकोमेट आनी हे ते प्लांट्साचो उल्लेख जातालो, आतां फिश मिलाचो जाता. सो हे टोटल पळोवन पोल्युशन कशें काबार करपाचें हो विशय जावपाक जाय. कित्याक म्हाका व्हडलीशी ते आतां तितली बारीकसाणेन डिटेल्स ना म्हजे कडेन सांगपाक तुका की अमूक प्लांट पोल्युशन करता, तो करिना, हो करिना. आख्खो ब्लू प्रिंट कितें आसा तो मुखार हाडचो पडटा. एजन्सीज खूब आसा आमचे कडेन. आमचे कडेन मॅजिस्ट्रेट्स आसा हांगा बशिल्ले, आमचे कडेन लोकल म्युनिसिपल कावन्सील आसा, आमचे कडेन हांगा गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा, आख्खो सरकार आसा. हेंचें काम कितें? लायसन्स एका सायडीन दिलें. आतां आयडीसीचें काम ना हितून. कोणाच्या जाग्यार हो वेव्हार चलता. सो आयडीसीनूय हात वयर करूंक जायना. हे सगळ्यांनी एक कॉम्प्रिहेन्सीव सोल्युशन काडपाक जाय हांगा बसून. एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय. फक्त पोल्युशनूच न्ही, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय जाल्यारच कितें तरी आमी समजूंक शकता.